हालेलुया. जेजूची शांती तुका. देवान आमकां मोगान रोचल्या. ताच्या पुताच्या रोगतान आमकां सोडयल्या आनी ताच्या पवित्र आत्म्यान आमकां संस्कारल्या. त्याच पासत देव बाब बागेंत येता. मनशा बरोबर बसता, वेळ सारता. देव बाब मनशाक भेटूंक येतालो बागेन, पूण जेन्ना नाडप्यान मनशाक नाडलो, पातोक भितर सरले. पातकाक आनी देवाक पडना. पातकाक आनी देवाक पडना. पातका बरोबर देव रावना. मनीस जाय मनशाचो देव खूब मोग करता. त्याच पासत ताणें ताका रोचला आपल्या सांगाताक रावूं, ताच्या सांगाता वेळ सारूं. पूण आमी पळयता जेन्ना दोग जाण इश्ट एकामेकाचो खूब मोग करतात, एकामेकाक सांगता खूब बरे भाशेन भोंवतात, जाल्यार तिसऱ्याक नोसाय जाता. तेच परी जेन्ना देव बाब मनशाचो इतलो मोग करता, दोगांय बरोबर कशे बरे भाशेन चलतात ताच्यान पडूंक जायना. नाडपी मांडणी काडटा, कसो आपूण दोशी करतलो, हाडटलो पातोक दोगांयचे मदें. आनी तो खुशाल जाता जेन्ना देव बाब आनी मनीस सेपराट जाता. पूण देवा बापाक मनशाक साल्वार करून आपले उतर भोव पदवीदार उतर धाडटा. ते मनशा स्वयं घेवन आयले. ते मनशा स्वयं घेवन आयले. ताचें नांव जेजू क्रिस्त. तो तुजो आनी म्हजो सोमी दोनी. स्वर्ग आनी संवसार पाताळाचो दोनी. ताच्या नांवा मुखार सगळीं देमी म्हणटात. लेवी शास्त्राचें पुस्तक 17-21 थंय बरयलें आसा, रोगतान सोर रोगतान जीव आसा आनी रोगत विखरायल्या शिवाय पातकाचें बोगसोणें ना. तर देवा बापान हें पातक जें ताच्या आनी मनशा मदें आसा तें नपयत करून जेजूचें रोगत वारयलें. जेजूच्या रोगतान पातकाचे पदवेचो भस्म जाता. आमकां जेजू म्हणटा तुज्या फायद्याक लागून. जेजू म्हणटा तुज्या आनी म्हज्या फायद्याक लागून हांव गेल्यार बरो, कित्याक हांव गेल्यार तुका हांव शारोती धाडटलो. कोण तो शारोती? पवित्र आत्मा. खुद देव तिसरो जोन पवित्र आत्मा. कित्याक धाडूंक सोदतालो काय? आदले कोरारान देव येतालो, भेटूंक येतालो. पूण नवे कोरारान देव आयलो आनी तुज्या आनी म्हजे भितर जियेता. नवे कोरारान भेटूंक न्हय, तुज्या आनी म्हजे भितर रावता, आसा. हे नवे कोरारान हे देवाचें नांव कितें? भोव पदवीदार पवित्र आत्मा. ताचे लागीं उलोवंक खंयचे बागेन तुका वचूंक नाका.
खंय वात्यो पेटोवच्यो गरज ना. He is in you, within you. कित्याक इतलीं वर्सां देव थोड मोळटालो हो संबंद परतून बांदूंक मनशाताय जायना. तो ताणें सगळी मांडणी काडली, ताणें सगळें संपाडलें. आतां जेन्ना 50व्या दिसा तो आनीक रावंक ना, झणझणीत धांवन आयलो तो वाऱ्या सारको तुज्या आनी म्हजे भितर. त्या दिसा आयलो तो परत आनी वेचो ना तुका आनी म्हाका वेल्या शिवाय सासणाक ताजे सांगता. त्याच पासत जेजू म्हणटा, संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुज्या सांगाताक आसा. कसो सांगाताक आसा? हांव कितें केलें म्हूण आतां देवाक भेटूंक खंयची चाल वो रीत दवरल्यार हांव ताका भेटूंक जाता अशें न्हय. तर पवित्र आत्मो खुद देव म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा. म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा. तूं कितें बरें करतलो, पवित्र जिवीत जियेतलो आनी तो तुजे भितर येतलो न्हय. जेन्ना तूं स्वत मानता जेजूचेर, म्हाका सोडवणदाराची गरज, ताका दोनी आनी सोमी करता, त्या मेरेन सान तो तुजे भितर जियेता. देवाक खबर आसा आमच्यान पातकांतली सुडोवंक जायना. आमकां जेजूची गरज. आमी कितें केलें म्हूण, कितलीं नोवेनां केलीं, कितले तेस केले, अशीं जियेलीं तशीं जियेलीं म्हूण आमच्यान आमकां पवित्र करूंक जायना. आमकां पवित्र केल्या जेजून आपल्या रोगतान. आतां हें पवित्र जिवीत सांबाळून, पवित्र आत्म्याताय संबोवन, ताचे लागीं उलोवन, ताचें मार्गदर्शन घेवन हें जिवीत चलोवंक गरज. तो आसा सोदता. कित्याक पोरणे कोरान ताणें पडयलां. देव येतालो वेतालो, नाडपी आयलो आनी नाडली. नवे कोरांत आनी असो योग सैतानाक दिवंक नाका. देवान आपलें काम केलां. तो तुज्या आनी म्हजे भितर आसा. तूं जूंय आसा, खंय सोरूय कसलेय सुवातेर जावं, काळोखांत जावं, उसवळांत जावं, तो आयकता आनी तो तुज्या बाराबर, तो तुजो सांगाती. पवित्र आत्मो ह्या नव्या कोरांत तुजो सांगाती. आदले कोरांत देवान मनशाक सांगाती रोचलो, पूण सांगाती आदार दिवंक पावंक ना. पूण ह्या नव्या कोरांत सांगाती दिला तुका आनी म्हाका. तुका बायल आसत गो आसत, पूण खरो सांगाती ह्या नव्या कोरांत. जेन्ना तूं जेजूचेर सोत मानताय, जेजून तुका पातकां मेकळें केलाय आनी पातकां मेकळें जिवंक तुका आदार करता तो पवित्र आत्मो. ताचे लागीं सोदता उलय, ताचे लागीं हो संबोवन घडोवन हाड. तो तुजे लागीं उलयता, तो तुज्या सांगाता हांसता, तो तुका बुजवण दिता, तो तुका सगळें शिकयता. जेजू म्हणटा जेन्ना तो येतलो तुमकां सगळें सोत शिकयतलो, सगळें सोत शिकयता. आनी जेन्ना सोत तूं जाणा जाता, तूं स्वतंत्र. जेजू म्हणटा हांव सुबापणी जिवीत दिवंक आयलां. सुबापणी जिवीत ताचें सोत जाणून जावं. पवित्र आत्मो तुका शिकयता. तुज्या भितर आसा बो पवित्र देव, बो पदवीदार देव.
आणि आता आणि तो बाहेर राहू ना, आता आणि तो भेटून घे ना, फासोय मारून घे ना. आता तो तुझ्या भितर रावता.